चोत्राय माझ्या गोंयकारांनो, चड करून शाश्टीकार तो पळय एकलो शंकर पोलजी पळय आहा न्हू, तो बोगोर बोगोर मरे म्हाज्याच तकलेन पळय कितें आहा, आनी हांव म्हणचे आदीं तो म्हणून काडटा. I don't know if you are telepathically connected to me, Mr. Shankar Polji. हांव चिंता तेंच मरे तूं रोखडेंच म्हणून काडटाय मरे. I don't know how you are doing this. आतां कुशीक दिलोलो व्हिडिओ आहा तो पळया, चड करून शाश्टीकार सगले. आनी चिंता तुमी कोणाक वोट मारूंक जावो पळय तो. आदीं हांवें व्हिडिओ घातलेलो आहा, ह्या सरकारान पळय कितें केलां न्हू, तेजे हिसपान दुकराक पासून दवरलेलो कॅन्डिडेटाक तेका वोट मारपाचो म्हणून तुमी. आयका रे शाश्टीकारांनो, दोगांयचे हे व्हिडिओ आयक मरे तूं, चड करून शंकर पोलजीचो. बाब मनोज, तुजे प्रॉब्लेम कितें? तूं सगळ्यांकूच टार्गेट करता मरे. म्हटल्यार तूं एकटोच धुल्ले घडयेचो आनी बाकीचे सगळे पाड. अरे म्हाका एक सांग, तूं आतां इलेक्शनाक उबो रावला मरे. मनशाक मरे एक बेजीक सेन्स म्हणटा तें आसता. तूं आयज एक कॅन्डिडेट, MP कॅन्डिडेट, आनी तूं आयज लोकांक जो ट्रोल करता न्हू, म्हटल्यार तूं तुज्या वांगडा जे लोक आहात न्हू तांकां फक्त ट्रोलिंग करपाक शिकयलें. आतां म्हाका एक सांग रे, कॅप्टनान तुजें कितें वायट केलां? कॅप्टन म्हाजो फ्रेंड, हांव खंयच्या पार्टी लेवलाचेर उलयना. कॅप्टन म्हाजो एक्टिविस्ट फ्रेंड, आमच्या वांगडा तेणी आंदोलनां केलें, गोंया खातीर उबो रावला. तूं आयज ताका टार्गेट करता म्हटल्यार म्हाका एक सांग रे, तुजी लायकी आहा रे ताका टार्गेट करपाची? सोल्जर मरे तो, सोल्जर मरे, डिफेन्साचो मनीस मरे. देशाक सर्व केला मरे तेणी ह्या देशा खातीर. ह्या देशा खातीर योगदान आहा तेचें, ह्या गोंया खातीर योगदान आहा. जितलीं आंदोलनां जाल्या आनी प्रोटेस्ट जाल्या कितें रे, तांकां सगळ्यांक कॅप्टन उबो आहा मरे. कॅप्टन म्हादईक उबो आहा, कॅप्टन कळशा खातीर उबो आसा, कॅप्टन डबल ट्रॅकिंगाक उबो आसा, कॅप्टन तनमार पावर प्रोजेक्टाक निशेध करपाक उबो आसा, कॅप्टन आमचें पर्यावरण वाचोवपाक उबो आसा, कॅप्टन आमचे दोंगर वाचोवपाक उबो आसा, आमची शेतां वाचोवपाक उबो आसा. कितें रे? आनी कॅप्टन हेच्या पयलीं हें नासलेलो, मिनिस्टर नासलेलो करप्शन करपाक. तूं जो उलयता न्हू वीक कॅन्डिडेट दिला म्हणून, वीक कॅन्डिडेट तूं मरे. कॅप्टन इज नॉट अ वीक कॅन्डिडेट. एक एक्टिविस्ट केन्ना वीक कॅन्डिडेट नासता. एक एक्टिविस्ट केन्ना वीक कॅन्डिडेट नासता. तो कॅप्टन जिखो नाल्यार हारो रे. पूण जर सपोज कॅप्टन जिखलो न्हू, कितें आमकां एक्टिविस्टांक गॅरंटी आहा तो कितें तरी बरें करतलो म्हणून. जर हारलो न्हू जाल्यार कॅप्टन हारचो ना, आमी गोंयकार हारतले. आमी गोंयकार हारतले आनी केन्नाच कोण एक्टिविजम करपाक सोदचो ना. आयज खऱ्या अर्थान एक्टिविस्टांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. हांव तुका वायट कांय उतार उलोवचो ना आयज. कित्याक सांग, तूं इलेक्शनाक रावला आनी म्हाका म्हाजे गोंयचे, आमच्या भारत देशाचें संविधान म्हाका खबर आहा. तुका हांव इन्सल्ट करचो ना ह्या इलेक्शनाच्या टायमाचेर, आनी तुका टार्गेट करचो ना. तूंय जिखले उपकारता, हांव देवा कडेन मागता तूंय जिखले पुरो म्हणून. कितें रे, पूण तूं दुसऱ्यांक टार्गेट करूं नाका. दिस इज टोटली रॉंग. तूं जर प्रेस कॉन्फरन्स आफयता आनी लोकांक टार्गेट करता ती. कॅप्टनान कोणाचें वायट करूंक ना रे. हांव कॅप्टनाक पर्सनली वळखता मरे, पर्सनली वळखता. कितें रे, तेंच्या पार्टीच्या भितून कितेंय ते मतभेद आहा, पूण कॅप्टनाक आयज इंडिया अलायन्सान एक तिकीट दिल्या आनी एक एक्टिविस्टाक फुडें केला म्हटल्यार एक्टिविस्टांचें कर्तव्य जाता ते कॅप्टना वांगडा रावपाचें. आनी हांव ते एक्टिविस्ट कोण रावतले न रावतले म्हाका खबर ना. कॅप्टन म्हाजो बरो फ्रेंड आनी म्हाज्या वांगडा तेणी आंदोलनाय केलें, कितें रे, आनी प्रोटेस्टांक तो उबोय रावला. जेन्ना चांदोर डबल ट्रॅकिंगा खातीर लोक झगडटाले न्हू, तेन्ना हो कॅप्टन थंय आख्खी रातभर आसलेलो थंयसर. तूं सुद्दां कॅप्टनाक सारको वळखता मरे. तुका सुद्दां स्टेज ह्याच लोकांनी दिल्या मरे. स्वप्नेश शेल्लेकरान दिली स्टेज, कॅप्टनान तुका स्टेज दिली मरे. ह्या लोकांनी तुका पयलीं सपोर्ट केल्लो मरे. आयज तूं खंय पावो रे. पळय, हांव आनी वायट कांयच उलोवंक वचना. तुका एकूच सांगता, तूं एक कॅन्डिडेट, कळ्ळें तुका. आनी तूं हो वीक तो वीक तूं म्हणूंक शकना. कोण वीक तो लोकांक खबर आहा, लोक डिसायड करतले. पळय, लोकांक जो मेन इलेक्शनाचो पावर म्हणटा न्हू ती आमची वोटींग. आमी लोक डिसायड करतले कोणाक हाडपाचो आनी कोणाक हाडपाचो न्हू, आनी कोण वीक आनी कोण स्ट्रॉंग तो आमी डिसायड करतले. कळ्ळें तुका. तूं कॅप्टना बद्दल तशें उलोवं नाका. आमी तुज्या बद्दल इलेक्शनाक आतां कांय उलोवचें ना. कळ्ळें तुका. कितें रे, तूंय इलेक्शन लड, ऑपोजीट आहा तेणीय लड, आनी इलेक्शन पद्दतीन जावं न्ही. स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट आसपाक जाय रे. स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट आसपाक जाय. जिको हारो गोंयकार आमी, गोंयांत राखूंक जाय. एक जावया आनी गोंयांत राखया. तूं लोकांक टार्गेट कर नाका. आमच्या भितून मतभेद जे आहात न्हू, तुज्या भितून म्हाज्या भितून सायडीक दवरया. तूं इलेक्शन कंटेस्ट कर, तूं जीक, कांयच फरक पडचो ना. फाल्यां की तूं जर गोंय खरो मना पासून जर गोंय राखूंक उबो रावलो, आमी रावतले तुज्या वांगडा. म्हाका चड मोग ना रे काँग्रेसाचो, पूण हांव त्या मनशाक वखता वेरयातो. हांव चड करून वखता
we have fought many battles. Okay? Forget about the party. येणीन कितें घोटाण केलां गोंयचें तें पळोवया. आनी उपकार करून मागता तुमकां, तुमी काँग्रेसाक वोट मारचो. काँग्रेसाक न्हू, वेरियातोक मारा. He is a military man and he has decided to stand up for his motherland. आता खूब जाण साउथ गोवाक आरजीचे सपोर्टर आहा. आयका रे बाबा, I like your fanatic way of supporting RG. But the equation is such that the votes that you are going to try to get are going to bring the same fellows in. बोगोर तुम्ही सांगतात आम्ही इंडिया अलायन्साशी नासतले. अरे तुम्ही तर इंडिया अलायन्साशी नासतले जाल्यार तुम्ही कोणाक टार्गेट करपाचे रे? बीजेपीक करपाचे न्हू. आयका रे बाबा, तुमकां उमेद सॉलिड आहा भुरग्यांक. आनी पयल्या आरजीचे साउथ गोवाक कितें घडटा तें तुमकां खबर आहा जाल्यार आमी नॉको. बट दीस इज द लास्ट चान्स. आनी नॅशनल पार्टी दोनूच आहा, काँग्रेस आनी बीजेपी. म्हणून उपकार करून मागता हांव तुमचेशीन, तुमी वेरियातोक वोट मारचो. Lot of things have gone down the drain. Lot of things have gone down the drain. And वो आमचो लास्ट चान्स. मोग ना रे म्हाका तितको काँग्रेसाचो. But this is our last chance to save ourselves from total destruction of Goa if we vote for BJP. खूब जाण लेंबडे हांव पळयता, साउथ गोवाचे लेंबडे, कोण सरपंच आनी कोण डेप्युटी सरपंच आनी कोण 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 आहा ते सायडीक वचोन तेंकल्या. आयका रे वोटर, तुमच्या हातीन आहा. रिजेक्ट BJP. And I'm sorry to tell you all that. Don't vote for RG also, because they are going to be the vote splitters of the South. Northaच्या सांगना रे तुमकां, Southaच्याच सांगता. And I'm requesting all activists who have fought many battles with Veriato to come out into the open and support, not Veriato, support Goa from total destruction. By उपकार करून दोन्ही व्हिडिओ तुम्ही शेअर करचे लोकांक. आनी वेरियातोक सावथाचो हाडपाची गरज आहा, नाजाल्यार आमच्या गोंयाक काबार करून उडयतले. देव बरें करूं. शंकर पोलजी, I hope you are not going to beat me next time and say what I was thinking before me. Bye.